हॅलो भुरग्यानो, परत एकदा ह्या ई-लर्निंग प्लॅटफॉर्मार तुमकां येवकार. तुम्ही पयलो भाग पळयलाच आसतलो की कशे तरेन हिरकणीचो घरकार झुजाक वता तेन्ना आख्खें घराचें काम ती सांबाळटाली आनी एक दीस दूद विकपाक गेल्ले कडेन घराचीं दारां 7 वरांचेर बंद जालीं. तिच्या त्या ल्हान 3 म्हयन्याच्या भुरग्याचें कितें जातलें? तें रडत रावतलें वा शिपाईदार दार उगडटलो? हें सगळें आमी आयच्या ह्या दुसऱ्या भागांत पळोवया. पाठाचें नांव हिरकणी, भाग दुसरो. हिरकणीचेर सारकोच आकांत आयिल्लो. ती हेवटेन तेवटेन पळोवंक लागली. एक दार दुखलून पळोवंक लागली. चुकून खंयचेंय दार उक्तें मेळत काय अशी तिका आशा दिसताली. पूण कांयच उपेग ना. उमास आशिल्ल्यान भायर चडूच काळोख आसलो. किर्र किर्र असो किडीचो आवाज आनी पानाचो सळसळ हाका लागून रात चडूच भिरांकूळ दिसताली. पूण हिरकणीक ताचें कांयच पडूंक नासलें. तिच्या दोळ्या मुखार येतालें फकत तिचे पाळण्यांतलें भुरगें. तें बाबडें रडून रडून कासावीस जातलें अशें ती चिंताली. तिका चडूच हुस्को जाल्लो कारण तें ल्हान आनी राती एकटेंच घरा आसलें. ती सारकी पिशा भशेन जाली. कितें करचें तें कळना जावन आख्खो घड ती परत परत फिरताली. चिंतून चिंतून निमाणें तिणें डिसायड केलें कितेंय जावं गडावेल्यान आपूण सकयल देंवतली. तिणें साडयेचो पालव घट्ट बेंडाक बांदलो, देवाचें नांव घेतलें आनी वणटीच्या वयल्या तोंकाक हात धरलो. ती घश्टत घश्टत चडली. मदींच पांय निसरता, मदींच एक हात सुट्टा, पूण तिणें गिव अप करूंक ना. आतां हिरकणीची नदर सकयल घडाच्या मुळसांत गेली. तिणें आपणाकूच म्हणलें, आवयस, कितली ही खोलाय. पडल्यार एक कुस्कूट लेगून मेळपाचें ना. सकयल कांट्याची गच्च झोपां, तातूंतल्यान भोंवपी जिवाणीं. पूण हिरकणीक ताची पर्वाच नासली. ती एका सारको देंवपाचे प्रयत्न करताली. पूण ती खोलाय पळोवन भियेताली. तिचें काळीज धडधडटालें. निमाणें तिणें दोळे घट्ट धांपून घेतले आनी ती आपटत दपटत देंवूंक लागली. असो बरोच वेळ गेलो. फायनली तिचे पांय जमनीक तेंकले तेन्ना तिच्या जिवाक सू जालें. कांटे कुटे, जिवाणी कोणाचीच पर्वा करिनासतना ती धांवत घरा गेली. तिणें ल्हवू आपल्या घराचें दार उक्तें केलें आनी पळय जाल्यार तिगेलें भुरगें थंय आपले आपूण खेळटालें. ताका उखलून तिणें घट्ट धरलें, ताका किस दिलो आनी देवाक थँक्यू म्हणलें. ती खूब खुशाल आसली. दुसऱ्या दिसा शिवाजी महाराजांक ही खबर कळ्ळी. कोणें तरी ताका सांगलाच आसतलें. तांणी हिरकणीक आपोवन तिचे ब्रेवरी खातीर तिका शाबासकी दिली, तिका ऑनर केलो. आनी हिरकणी देंविल्ली थंय एक घटमूट बुरूज बांदलो. बुरूज म्हणल्यार गडाचेर पारो करपा खातीर आशिल्ली सुवात वा वॉच टावर, which is built to keep an eye on the enemy, and it was built so that no enemy could enter the fort like Hirkani did. Can you see the yellow circle?
I've marked the watchtower for you. But this is not the picture of Hirkani Buruj. This is a picture of Chapora Fort that is in Goa. तर पळयलें तुमी भुरग्यांनो, कशे तरेन हिरकणीन कित्याचीच पर्वा करिनासतना गडा सकयल देंवली आनी आपल्या भुरग्यां कडेन धांवत गेली. तिवूय एक सादी बायल आसली, पूण ती एक आवय आसली. एक आवय आपल्या भुरग्या पासत कितेंय करपी, आनी ती कितें करता तें आमी ऑलरेडी पार्ट 1 व्हिडियोंत पळयलां. तर आमी आमच्या आवयची सेवा करुया, तिका तिच्या कामांत जाता ते भाशेन हेल्प करुया. इतल्यान हांव आयची क्लास सोंपयतां. तर तुमी तुमच्या होमवर्काक तुमचो पाठ्यपुस्तक वाचात आनी सकयल एक वर्कशीट अपलोड केल्लें आसा तें तुमच्या नोटबुकार बरयात. ऑल द बेस्ट फॉर युअर एग्जाम बॉयज. देव बरें करूं.